आता हा सध्या या सुंदरशा लोटली गावान असा. हय, स्वर्ग सोदता. हा तुका उदळ म्हणतालो पळय, थंयच्यान हांगासर या मेरेन म्हज्या तकलेन खुबशे विचार आयले. हय, म्हळ्यार गोंय इतलें सुंदर आसा भितरल्यान. आतां सद्या ही चर्च तुवें पळयल्या, ह्या चर्चीच्या सारको दोळ्या मुखार हांव हांगासर उबो आसा आनी ह्याच चर्चीचे फादर बाब जॉर्ज फर्नांडीस सद्या म्हज्या बरोबर हांगा आसात. फादर, म्हाका सांगात, ह्या ही चर्च कसली? हे चर्चीचें नांव सेवियर ऑफ द वर्ल्ड व संसाराचो सर्वणार अशें तिचे नांव आसा. अच्छा, आनी फादर तुमी हिंगा चल्ले? ना, आमी गांवांत कांसावलीचे. अच्छा, हांगा आयल्यार 4 वर्सां जालीं. 4 वर्सां जालीं. म्हाका सांगात, ह्या चर्चेंत खासियत कितें आसा? ही चर्च म्हणल्यार 450 वर्सां जालीं ही चर्च हांगा बांदल्यार. अच्छा, पयली हे चर्ची नांव आसलें सन बार्तोलोमेव हें नांव आसलें, पूण मागीर उपरांत तांणी संवसाराचो सर्वणार हें नांव तिका दिलें. फादर, म्हाका सांग, ह्या गांवांत आमी स्वर्ग म्हणया, जर स्वर्ग म्हणटले जाल्यार ह्या गांवांत आनी पळोवपा सारकें कितें आसा? गांवांत जायत्यो वस्तू आसात पळोवपाच्यो. पयले सुवातेर आमचे बीग फूट आसा, थंय जायतो भायलो लोक येता आनी ते बीग फुटान पळयता. हांगासर पळोवपा सारकें, जशें आमच्या फादरान सांगलें, खुबश्यो गजाली आसात. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांत पयलीं बीग फूट पळोवपाक जाय. कितें हें बीग फूट, कित्या खातीर हें इतलें फेमस आसा आनी हांगासर भायल्यान लोक कित्याक येता, हें आमी पळोवया कांय वेळार. जेन्ना आमी आमच्या आयुश्याची पानां फाटीं काडून पळयतात न्हय, तेन्ना पयलींच्यो गजाली कश्यो आशिल्ल्यो हें चिंतुनूच आमी कितली फ्रेश जातात न्हय. मागीर त्यो कसल्योय गजाली आसुनी आमचें मन टवटवीत जाता. गोंयच्या इतिहासाचीं पानां जर आमी फाटीं काडून पळयत न्हय जाल्यार गोंय पयलीं कशें आशिल्लें, पयलीं बाजार कसो भरतालो, रेनेर कशें आशिल्ले, नुस्तेकारा कडेन जाळ्यो आशिल्ल्यो काय ना, पोर्तुगीज हावस कशें आसतालें, थोडक्यांत आमचें एन्सेस्ट्रल गोंय कशें आशिल्लें हें दाखोवपाचो प्रयत्न हांगासर बीग फूट लोटली हांगा केला. हांगा तुका सगळ्याच गजालींचो मिलाप पळोवपाक मेळटा. आमचें पयलींचें कल्चर, ट्रेडिशन, एक प्रकारचें मिनी गोंयच हांगासर घडयलां. भितर सरता आसतना तुका टिको लावन ओवाळून भितर घेवप, भितर आयलो म्हणटकच तुका कोकम सरबत पिवपाक दिवप, तुजें मन प्रसन्न करप आनी मागीर तुवें हांगसरली सैर करप. हांव सद्या हांगासर लोटली ह्या गांवान ओदोळ तुका म्हणटालो पळय बीग फूट थंय बसला. आनी हय, हाकाच एन्सेस्ट्रल गोवा म्हणटात. खुबसो प्रयत्न केला बाब महेंद्रबाब आलवारीस हांणी हांगचें ट्रेडिशन, हांगचें कल्चर जपपाचो. हय, एक वेगळें गोंय साकारपाचो, जें आमचें पयलीं ट्रेडिशन जावन आशिल्लें. तांच्याच कडल्यान जाणून घेवया ताणें हें कशें साकारलें तें. एन्सेस्ट्रल गोवा म्हणजे गोंय कशें आशिल्लें 100 वर्सां पयलीं. हांगा एक हें आसा, लेजंड म्हणटा ताका, की परशुरामान गोंय केलें तें. आमी दाखयतात की परशुरामान गोंय कशें केलें. तुमकां ही कल्पना कशी आयली? स्लोली आतां अशें जाता की आमी पोन्नी गोरां मोडून नवी बिल्डींगे बांदपाक लागल्या आनी झाडां पाडां काडून लॉन्स आनी बेश्टीं फुलांचीं झाडां. बट हीं पयलींचीं झाडां, तांकां वखदाचो वेल्यू आसतलो तें आमी सगळें विसरल्या. हें प्रिजर्व करपाक आनी दुसरे पिढीक दाखोवपाक लागून हें करपाचें. म्हाका सांगात, हांगा बीग फुटान आमकां कितें कितें पळोवपाक मेळटलें? हांगा गांव, गोंयां 100 वर्सां पयलीं कशें आशिल्लें तें, ते कशें रावताले, तांचीं घरां कसलीं घरां आशिल्लीं तीं, ऑर हाव मॅन लिव्ड वीथ नेचर, हें हांगा दाखयलां. दुसरें एक लेजंड पांय आसा महादर मनशाचो, की हांगा कोणें सांगतात बरें मनान मागलें जाल्यार जातलें म्हण. हांगा जायते लोकांच्यो विशेस बी जाल्ल्यो आसा. अच्छा, तें पळयतकीर इंडियेचें व्हडलें लॅटरायट स्कल्पचर, एचिरियाचें फातराचें स्कल्पचर आसा, तें लिमका बुकान गेलां. अच्छा, मागीर येतना तूं झाडां फळांचीं मागीर दुसरीं सादीं, तांकां सगळ्यांक मॅडिसिनल वेल्यू, खंयची वखदाक बऱ्याक पडटा तीं तीं झाडां दिश्टी पडटलीं. आनी थंय धाकटे बोर्ड मारिल्ले आसा खंयचें झाड कित्याक बऱ्याक पडटा तांचीं नांवां. आनी येतनाय हांगा 30 ते 40 सुकणीं येतात, तीं पळोवपाक मेळटलीं. अच्छा, तेन्ना हें पळय तूं मुद्दम पळोवपाक विसरूं नाका, आमचे बरोबर यो. चल, पासय एक या, तुका दाखयता हांव एन्सेस्ट्रल गोवा. यो म्हणपा. वॉर्म वेलकम जातकच तुका हांगासर वॉक थ्रू मेळटा, जे गायड तुका सगळी माहिती दितात.
सुरवातीकूच नुस्तेकार, मागीर नाल्लाकार, मागीर गोंयची फामाद फेणी कशी तयार करतात तो प्रोसेस, ओल्ड पालखी, पयलीचे भाटकराचे घर, कुंभार, केस कापपी म्हालो, तावेण, त्याचबरोबर हांगसरले फामाद बीग फूट, जंय तूं जर कितें मागत जाल्यार तुजी इच्छा पूर्ण जाता अशें लोक म्हणटात. ॲक्च्युली पहिला तुम्ही आमकां पयलीच्या विश्वाची याद करून दिता. पयली आमचे एन्सेस्ट्रल कसे लावताले काय कम्प्लीट फील. आमचे जाणते लोक कसे हंगासर इतले सो ब्युटिफुल लाईफ जगताले, हांगासर आणिक एक व्हडले मिराबाईचे स्कल्पचर आसा जे आणिक तुका खंयच पळोवपाक मेळना. आणि ते स्कल्पचर तयार केला बाब महेंद्र आलवारीस हाणी. हातूंतल्यान ताणी एकूच दाखोवपाचो प्रयत्न केला की गोंयांत कलेचो वास आसा, गोंयांत जाण एकल्याच्या भितर कला वास करता. वाव सर, केदी व्हडले स्कल्पचर आसा हे. इतले व्हडले स्कल्पचर केन्ना, कशे, कोणे आनी इतले सुंदर कशे जाले म्हाका सांगात हांगासर. ताजे केन्ना ते ताजो जन्म केन्ना जालो ह्या स्कल्पचराचो हांगासर? 1994 हांवें केल्ले. म्हाका सांगा, तुमच्या तकलेन हो विचार केन्ना आयलो की मिराबाईचो येदो व्हडलो स्कल्पचर? म्हाका दिसता हातूंत हाका गिनीज वर्ल्ड बुकान लिमका बूक ऑफ रिकॉर्ड्सान हाजे नांव जालां न्हय. तर तुमकां कशी कल्पना आयली? गोंया आर्ट म्हणटा ती कांयच नाशिल्ली. आमी ट्युरिस्टांक देवळां, इगर्जो आनी बीच इतलेंच दाखयताले. ताजे नंतर आनी गोंयांत कांयच नाशिल्लें. पूण दाखोवपाक की गोंया आर्टिस्ट आसा, ते कितें व्हडलें करपाक जाता ऑर कितें नवें करपाक जाता, हाका लागून हांवें तें केलां 30 दिसांनी. आनी हें एक इन्फ्लुयन्स दाखयलां की वॅस्टर्न आनी इस्टर्न ग्रेको रोमन इन्फ्लुयन्स हाजेर. ताजें तोंड पळयत जाल्यार ग्रेको रोमन इन्फ्लुयन्स गंधारा स्कुलाचें दिसता, बुद्धाचें तोंड. मागीर लोटस वत वीच गिव्स यू अज एनर्जी म्हणटा तशी, ही पायल सगळीं गोंयची बायलो घालता त्यो, ते हाताक घालून ती भांगार गोंयचे कशे बायलो घालता ती, आनी वयर ती फुलां. सो एक मिक्सचर ऑफ डिफरंट आर्ट फॉर्म्स आनी सगळें करून हें स्कल्पचर केल्लें आहा. बीग फुटान जवळ जवळ 1.5 ते 2 वरां लागतात.
वतासतना तिकेट मात्र काढची पडटा, पण इतले सगळे पळयतकच ते मेंटेन करचे पडटा हे मागीर जाणवता. वाव, सुपर्ब, मजा आली. एन्सेस्ट्रल गोवान येऊन खरीच मजा आली. जर तुमका एका दिसान आमचे गोय पळोवपाक जाय जाल्यार डेफिनेटली तुम्ही हांगा येवपाक जाय. एका दिसा भितर पुराय गोय. वाव, पुणे आता आर्यन आमकां मुखार खंय व्हरता तो. चलो, लेट्स गो. तशेंच फुडें आमी वतात एका दुसऱ्या डेस्टिनेशनाचेर आनी आमी पावतात राशोल सेमिनारीचेर. बिग फुटा कडल्यान 10 किलोमिटराचेर जाल्यार रायच्यान जवळ जवळ 3 किलोमिटराचेर आशिल्ली राशोल सेमिनारी ही सालसेट तालुक्यान पडटा. एका तेंपार ही सगळ्यांत लिडींग सेमिनारी जावन आशिल्ली. हांगासर जेजुएट्स जे प्रिस्ट जावपाक फुडें सरताले तांचे खातीर ही सेमिनारी जावन आशिल्ली. राशोल सेमिनारी बांदिल्ली 1604 ते 1610 ह्या काळांत. थंयच्यानूच लागी 15 किलोमिटराचेर चांदर हो गांव लागता. फायनली आमी पावले चांदर ह्या गांवांत. हय, ह्या गांवाक भरपूर हिस्ट्री आसा. एका तेंपार ह्या गांवांत इतिहास घडिल्लो. आर्यन, हांव तुका फुडलें सांगू? सांग. ओके, चांदोर हे गोयचे सगळ्यांत फर्स्ट कॅपिटल आशिल्ले, आमची राजधानी जावन आशिल्ली. हय, आणि ह्या गावाक हाच्यान पयली म्हणजे चांदोर ह्याच्या नावा पयली चंद्रपूर ह्या नावान ओळखताली. चंद्रपूर हे नाव आशिल्ले ह्या गावाक. तशें पळोवपाक गेल्यार हांवें तशें म्हळें तुका, ह्या गावाक भरपूर हिस्ट्री आसा म्हण. तूं जर थंय पळयत न्हय जाल्यार थंय व्हडलेशें ब्रगांचो हावस तुका दिश्टी पडटा. तातूंत भितर वचत न्हय पयलींच्यो गजाली तुका पळोवपाक मेळटा. ह्या वटेन जर तूं पळयत न्हय जाल्यार व्हडली चर्च आसा. अशीच आनीक एक चर्च तुका कांयशें मातशें फुडें गेल्यार पळोवपाक मेळटा. हय, हांगच्यान जवळ जवळ 10 किलोमिटराचेर गोंयचो हायस्ट हील आसा, चंद्रेश्वर भूतनाथ टेंपल. पण आयज ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक मेळना तेन्ना डेफिनेटली फुडल्या एपिसोडान हांव तुका ह्यो गजाली दाखयतलो, तेन्ना पळोवपाक विसरूं नाका. सद्या अशेंच फुडें या, पळोवया हांगासर आनी कितें आसा तें. चल. आयज कितली मजा आयली न्हय. पुराय दीस कसो गेलो तो खुळूकूच ना. खुबश्यो गजाली आमी जाणून घेतल्यो, पण आयच्या दिसाची म्हाका केसरबेल स्प्रिंग खूब लायक जाली. येस, आय लव डट. अश्योच गजाली आमी जाणून घेतली. आमचें गोंय हें स्वर्ग कित्याक हें जाणून घेतली. तेन्ना फुडलो एपिसोड पळोवपाक विसरूं नाकात. चल पासयक्या. मजा आयली न्हय. आतां वेळ जाला चल पासयक्या कॉन्टेस्ट खेळपाचो. आनी आयचो तुमचो प्रश्न जावन आसा, केसरवाळ स्प्रिंग गोयच्या खंयच्या महामार्गाच्या कुशीक आसा? प्रश्न परतून एकदा, केसरवाळ स्प्रिंग गोयच्या खंयच्या महामार्गाच्या कुशीक आसा? तुजी दोन ऑप्शन जावन आसात. ऑप्शन ए पणजी मडगांव हायवे, काय ऑप्शन बी पोंडा पणजी हायवे. उखल तो गेलो मोबायल आणि आत्ताच SMS कर. SMS करपा खातीर टायप कर CPY स्पेस तुझे आन्सर ऑप्शन ए काय बी ते आणि धाडून दी 56161 ह्या नंबराचेर. तू जिंकू शकता पॅनासॉनिक आयडियाज फॉर लाईफ हांचे कडल्यान 6000 मेरेनचे गिफ्ट हॅम्पर्स आणि चढ SMS धाडत जाल्यार मेळटलो चान्स जिंकपाचे 42-inch LCD TV फ्रॉम पॅनासॉनिक आयडियाज फॉर लाईफ आमच्या 26व्या एपिसोडाच्या शेवटाक. त्यांना मॅक्झिमम SMS धाडत राहा.